हे सद्याक कितें जाल्लें हांगा सातान हांगा रस्त्याचेर? हे काल जर तूं हांगा येयल्लो जाल्यार तुका हांगा अशें दिसतलें आशिल्लें की हो जो स्लोपी रस्तो आसा म्हणजे सगळ्यांत डेंजरस एरिया ही आमची सातान ओल्ड गोवा रस्त्या वयली आनी 2-3 वरस तो खसला. काल हो रस्तो परत हांगा भेगो गेल्ल्यो, रस्तो पोना गेलो, व्हडले ट्रक बी हांगसरल्यान क्रॉस जातात आनी हांगा क्लियर अशें दिसतालें की ही पोना फक्त माती आसा. एक कार्पेटींग केलां डांबराचें, ताज्या पोना माती भरलेली आसा जशी हांगा दिसता पळय न्ही तशीच माती. सो तो रस्तो कल्लेलो एका सायडीन जाल्लो आनी हळू हळू तो फुट्टालो आनी अशें हें जाता पळय लँड स्लायड्स तशी जावपाची हांगा शक्यता आशिल्ली आनी एकाद वेळ त्या रिटेनिंग वॉलाचेर तो आतां वचून पेज आसतलो सगळो आनी ती कोसळपाक शकता. आतां तें काल सगळें ओपन आशिल्लें. आज जर तूं सकाळीं पळयत हांगा जाल्यार आतां आमी हांगा आयल्या सांजचे, पूण म्हाका सकाळीं हांगा PWD नाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर कोण तरी आयला आनी ताणें आतां त्यो ज्यो भेगो पडल्या वयल्यो म्हणजे जशें हांगा केन्नाय तुका जखम जाता, ती जखम जाता तेन्ना भितरूय कितें तरी इश्यू आसता हें आसा, हे आतां तेणी भायल्यान धापल्या. भायल्यान धापला हेजो अर्थ एक ताका मलमपट्टी केल्या पूण भितरल्यान जखम तशीच आसा. कित्याक इतकें सोंपें जर हें काम आशिल्लें जाल्यार हें PWD कोणीय करतलो आशिल्लो. द फॅक्ट दॅट हें 2-3 आतां कोसळ्ळां हेजो अर्थ हें अशें करून वयलें आनी तुमी लोकांक फटयता. हांगा जर फाल्यां ते बॅरिकेड काडले आनी हो रस्तो नीट असो कसो दिसलो आनी चुकून जर एक व्हडली खंयची गाडी हांगा आयली जाल्यार हांगा गाडी भितर वतली आनी ती कलंडून सकयल पडपाक शकता आनी फुडें कितेंय दुर्घटना जावपाक शकता. लोकांचे हांगा जेन्ना 2-3 गाडयो येता तेन्ना हे लोक जर सायड दिवपाक हेवटेन ते पडपाक शकता. म्हणजे हें कित्याक लागून केलां हांव नकळो, कितें तरी हाजेर परमनंट उपाय करपाक जाय. पूण आज हो जो असो उपाय मलमपट्टी करपाचो PWDचो हो उपाय घातक आसा आनी खरें कितें जालें तें म्हाका सोदून काडपाक जाय. ताका तो बॅकग्रावंड पळोवचो पडटलो. जेन्ना हो रस्तो 2 वर्सां आदीं कोसळ्ळो ही सगळी एरिया कोसळून पडलेली, ही रिटेनिंग वॉल हांगा आशिल्ली. तें करून तांणी मोठ्या हेणें मागीर एक हें केलो, कन्सल्टंट अपॉयंट केलो. त्या कन्सल्टंटान 27 लाख चार्ज केले. तेजे पयलीं जें काम हें मोडलेलें जें आशिल्लें तेका 40 लाखाचें तें रिपेर केल्लें काम आशिल्लें. तें कोसळटकूच तो कन्सल्टंट अपॉयंट केलो हे रस्त्याक कितें करपाचें. कन्सल्टंटान घेतले 27 लाख आनी ताणें एक रिपोर्ट दिलो जितून ताणें सांगलें की 2 ऑल्टरनेटिव्ज आसात की ह्या रस्तो बरो बांदपाक, तेजी स्लोप आनी मातसो वाडोवपाचो, कमी करपाचो 8% आनी 10% आनी तेका 24 कोटी आनी 32 कोटी इन्क्लुडींग लँड एक्विजिशन आनी जागो घेवचो पडटा असो खर्च आसतलो. हें दिवन मागीर फुडें कितें जालें कांय कळुना. थोड्या दिसांनी हांणी परत एक टेंडर केलें. आमकां दिसलें तें बरें कोटीचें टेंडर आसतलें आनी कितें म्हणून. पयल्यार टेंडर 80 लाखाचें, अरावंड 78 लॅक्स. तें टेंडर ही टेंडर परत 2 आउट जालें. पयले फावट कोणेच सपोर्ट करूं नासलें. सेकंड टायम देर वॉज ओन्ली 1 कॉन्ट्रॅक्टर आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण, ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान हें पयलीं बांदलेलें आनी मोडलेलें 40 लाखान त्याच कॉन्ट्रॅक्टरान 80 लाखान सेकंड टायम हें टेंडर जिखला आनी तेणें हें परत सगळें बांदलां. आतां तातूंत तेणें काम कितें केलें, हो जो थंयच्यान तेणी क्रॉस ड्रेन मारल्या, ती बी बारीक अशी ह्या सायडीच्यान त्या सायडी. आतां नॅचरल फ्लो उदकाचो दोंगरा वयल्यान असो येवपाचो आनी ह्या सायडीचो फ्लो व्हरून तेवटेन सोडला. आतां तो खरेंच वयता काय ना तो पळोवचो पडटलो. इंजिनियरींग मारवाली. सर आता तुम्ही तशें सांगलां न्हू त्या हितून तुमी आतां हे म्हणटा आरोप केल्ले की करप्शन जाल्लें आहा. सो मेन म्हटल्यार पयलीं जे हे जाल्ले 40 लाख आनी आतां तो टेंडर 80 लाख हय धरून एक ऑलमोस्ट एक 1,20,000 प्लस 27 कन्सल्टन्सी ऑलमोस्ट एक 1.5 कोटीचो हो कारभार जाल्लो आहा. सो आतां तुमचे हेजेर जे तुमी आरोप केल्ले आहा की भ्रष्टाचार आहा, सो तुमी हितून आतां दक्षता खातें म्हणजे विजिलन्सान तुमी कंप्लेंट करतले आनी केन्ना करतले आनी कशें तेजेर फॉलोअप करतले? हांव सोमाराक कंप्लेंट फायल करतलो. म्हाजे कडेन सगळे डॉक्युमेंटूय आसात आनी तितून वेगवेगळे एंगल आसा. एक म्हटल्यार हें काम जें आसा तें एज पर स्पेसिफिकेशन आसा काय ना दॅट हॅज टू बी चॅक फर्स्ट. हें कोणें सर्टिफाय केलां, PWDन कोणें सर्टिफाय केलां, लेट विजिलन्स डिपार्टमेंट फायंड आउट. दुसरें, जो कॉन्ट्रॅक्टरान पयलीं काम हें केलें आनी तें मोडलें ताका तेणी परत कशें दिलें आनी तेवूय बी डबल द कॉस्ट जाता. आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराचो ट्रॅक रिकॉर्ड तुमी जर पळयत जाल्यार आजूचय त्या कॉन्ट्रॅक्टरान एक बांद बांदलेलो आशिल्लो तोवूय व्हांवोन गेल्लो. म्हणजे हेजी चडशीं कामां अशींच मोडून वयतात. त्या कॉन्ट्रॅक्टराक तेजी क्लास कितें
आणि वेदर ही इज कॉम्पिटंट, तेजी नॉलेज कितें, ताजे कडेन इंजिनियर आसा काय ना हे काम असले करपाक. इतले कॉम्प्लेक्स काम तुम्ही एका साद्या कॉन्ट्रॅक्टराक, जो एक पयलीं माती काडपाची कामां करतालो वा आनी कितें असले कॉन्ट्रॅक्टराक तुम्ही तें काम दितात, ताका कांयच यार्ड स्टीक ना, म्हणजे कितें ग्रेड मेळ्ळी म्हणून जालें. सो विजिलन्स डिपार्टमेंट हॅज टू लूक एट दीस एंगल की PWDचो रोल हातून कितें आसा, तांणी इतके पयशे हांगा वाट कित्याक लायले. समजा जर तुमकां अशेंच हें काम करपाक जाल्यार तो कन्सल्टंट कित्याक अपॉयंट केलो, ताका 27 लाख कित्याक पे केले, डबल कित्याक दिलो अमावंट तुम्ही आनी 2-3 तुम्ही ऑल्टरनेटिव्ह घेतलेली, त्या ऑल्टरनेटिव्हाचें केलें कितें. ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता विजिलन्स वा इन्क्वायरी कमिटी अशें करून म्हाका दिसता PWD डिपार्टमेंट इज आन्सरेबल. जो रोड सेक्शन आसा ते इंजिनियर हांगा कितें करताले, तांणी हांगा येवन कितें सर्टिफाय केलां. आतां पळय डिसेंबर जावन एक 6-7 म्हयने जाले, ताजे फुडें हांगा कितेंच काम करूं ना. आतां ही अशी माती बी हांगा घालप, फाल्यां हीच माती पावसान व्हांवून रस्त्यार वयता, लोक पडटा न्हिसरून. हेका अर्थ आसा. हे बॅरिकेड तुम्ही आतां इतकें हें केलां जाल्यार हो रस्तो कसो कितें करपा म्हणून कांय कळना. तेजेर करपाचें आशिल्लें तें हांगा केलां. म्हणजे हे मदली कितें ग्रावंड हांगा कितें गार्डन करपाचें आसा तुमी. सो हे सगळे इश्यू आसात, ताका लागून स्पेसिफिकेशन कितें आशिल्लें आनी एक्च्युअल काम कितें जालां हें म्हाका दिसता पयलीं मॅच करपा जाय. आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर कसो सिलेक्ट जालो आनी ताच्या कामाची क्वॉलिटी कितें, ह्यो 2 गोश्टी पयलीं सिलेक्ट हे जावपाक जाय विजिलन्स कमिटी. आनी ताका लागून विजिलन्सा कडेन हांव कंप्लेन फायल करतलो. लेट इट बी इनिशिएटेड आनी लेट अस सी मागीर फुडें कितें जाता तें. आणखी एक प्रश्न म्हणजे सर, गेल्या फावटी जेन्ना हे इन्सिडेंट जाल्लो कोसळ्ळेले 23 जुनान, तेन्ना स्थानीक आमदार आमचे विरेश बोरकार यांनी हेजेर सरकाराचेर खूब टिका केल्ली आनी फाटले जे आमचे माजी आमदार आसलेले फ्रांसीस सिल्वेर तांकां ब्लेम केलें ह्या खातीर. सो हाजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा आतां? तेच त्या वेळार पळय तो घिसाड गायीन तेन्ना तेणी तें काम केलें. म्हणजे तेन्ना एक्च्युली रस्तो बरो आशिल्लो आनी ताका इम्प्रुवमेंट म्हणून केलो. त्याच सेम तो कॉन्ट्रॅक्टर ते 40 लाखाचें जें काम आशिल्लें ते इम्प्रुवमेंट करतना तेणी रिटेनिंग वॉलाक बेश्टो वयल्यान हे बसयल्यो, एडिशनल कॉन्क्रीट बसयले आनी माती भराव घातलो. आनी तो कोसळलो आनी तो पयलींचोय जो रस्तो आशिल्लो तो पोंदो उरलेलो. मदीं तांणी माती घातली आनी ताजे वयर डांबर घातलो. म्हणजे केक कसो जालो मदीं एक हें आशिल्लें तशी. आनी ताका लागून भितर माती भरून ती माती जावन तो कोसळ्ळो. आतां ही मिस्टेक कोणाची आशिल्ली की त्या कॉन्ट्रॅक्टराच्यान PWDची. आनी घिसाड घाईन ताजे कडच्यान जें काम तांणी करून घेतलां तो रिजल्ट आशिल्लो. आतां जसं तुवें म्हटलें, हांवें त्या दिसा तेन्ना पयलो फावट हांगा येवन हांवेंच प्रेडीट केलें ते कोसळटलो म्हणून, आनी त्या दिसा सांजचें तें कोसळ्ळो. दुसरे दिसा मागीर हांव परत येवन हांगा आमी हें केलो. मागीर आमदारूय येयलो, ताणेंय टिका केली. मागीर निलेश बाब आयलो काब्राल, तेन्ना तो PWD मिनिस्टर आशिल्लो, थंय तांची वादावादी जाली. पण ह्यो वादावादी आर्ग्युमेंट इज डिफरंट. एज अ MLA म्हाका दिसता कन्सिस्टंटली MLA शूड लूक आफ्टर दीस प्रोजेक्ट. तो बाबा चलता काय ना सारको, तेजी क्वॉलिटी कंट्रोल आसा काय ना, तो बांदतना ताणें येवन चॅक करपाक जाय. मागीर येवन कांय अर्थ ना. आतां हो बांदतना कितले फावटी तो आयला हांव नकळो, पूण हें काम बाबा एज पर स्पेसिफिकेशन आसा काय ना, ताजे ऑफिसान म्हणटा तो आपल्या कडेन PWD पळोवपी एक मनीस आसा आनी कोण एक मनीस आसा, तांचे कडेन जर ही ड्रॉइंग आसा काय ना ती तांणी पळोवपाक जाय. दीस वर्क इज गोईंग एज पर दॅट ड्रॉइंग काय ना, ताजो PWD ऑफिसर हांगा येता काय ना, हें आमदाराचें काम. तो जर ते करिना आनी तो फक्त मागीर बसून फक्त झगडटा, आर्ग्युमेंट करता, ताका कांय अर्थ ना. ताजो पेपर वर्क आसपा जाय, ताजेर ऑब्जेक्शन हाडपा जाय. आतां कितलो तेंप जालो हो रस्तो तेणी एक्सपोजिशनाच्या वेळार ओपन केलो इनफॉर्मली. आजुनूय ओल्ड गोवाच्या एंट्रन्सार तुवें पळयलां आसतलें की देर इज अ बोर्ड, दीस रोड इज ब्लॉक्ड. आतां ह्या रस्त्याची सर्टिफिकेट जाली काय ना, ह्या रस्त्याची बिलां तेणें सबमीट करून त्या कॉन्ट्रॅक्टरान पेमेंट घेतलो काय ना, हें कोणें पळप. ताणें जर आतां म्हाका तरी दिसता की पयलींच्या जी 40 लाखाची वर्क ऑर्डर आशिल्ली तातूंत 12 काय कितें कामां आशिल्लीं. त्या 12 कामांतली 3 सुद्दां कामां त्या कॉन्ट्रॅक्टरान तेन्ना करूं ना आनी हो रस्तो मोडलो. आतांय वर्क ऑर्डरान कितें कितें आसपा जाय तें सगळें ताणें केलें काय ना. आनी म्हत्वाचें हो रस्त्याचो हो सगळो इंजिनियरींग एज वेल एज व्हडल्यो गाडयो बंद करपा लागून हायट बेरियर. आनी म्हाका याद आसा MLAनूय तेन्ना मेन्शन केल्लें हांगा हायट बेरियर जाय, हायट बेरियर जाय. हे तेणें 4-5 फावटी म्हटलेलें हांवें आयकलां. आज ते हायट बेरियर खंय आसात? ते हायट बेरियर जर हांगा आसत जाल्यार व्हडल्यो गाडयो हांगा येवपाक शकपा ना. बाकीच्या लोकांक हांगा येवपाक कांय प्रॉब्लेम जावपाक ना, पूण व्हडल्यो गाडयो येयल्यार हे म्हणजे प्रॉब्लेम हो तुमचो आसा. हरशी व्हडल्यो गाडयो येवपाक शकता पूण तुमी सारके बांदूं ना. आनी त्यो जर येवन हांगा जर पडत आनी रस्तो खचत जाल्यार लोकांकूय मेळपा. कित्याक हो जो स्ट्रेस आसा न्ही हो इतलो, दिस इज व्हेरी डेंजरस. ओरिजिनल रोड हो तो
ही तितकोच. आणि हो जो वाडयला न्ही ताका जॉईंट सारके ना, इट इज नॉट मॅश प्रॉपरली. सो तो परत परत खंय तरी तो घसतलोच. ताका कॉन्क्रिटायझेशन वा ताका एक जसो पूल कसो बांदता तसो बांदपाक जाय. ही माती सोडून खांबे घालून तो देंवोवपा जाय आशिल्लो, जसो फ्लायओव्हर करता तसो तरी केल्यार तो जातलो. पूण हांगा आमदाराचो रोल म्हत्वाचो आसा. ताणें हें आपोवन त्या PWDचे कडच्यान टेक्निकली सारकें सोल्युशन घेवन तांकां विचारपा जाय दॅट गॅरंटी कितें ह्या कामाची आनी तेजी क्वॉलिटी कितें आनी सेफ्टी कितें. ती जर ना जाल्यार म्हाका दिसता आमदारान तेजो पाठपुरावो करपा जाय. फक्त बोवाळ केलो म्हणून जायना. हांवें जर सांगलें तुका की बाब क्रूज सिल्वा MLA वेळीचो आम आदमी पार्टीचो MLA आसा, हांव ते पार्टी म्हणून म्हणना, पूण एटलिस्ट ताणें 7-8 तरी क्वेश्चन ह्या हेजेर विचारल्यात आनी तातूंतल्यान आमकां जे डिटेल मेळ्ळ्या ते हांव तुमकां सांगू शकता, कित्याक वी आर फॉलोईंग इट अप. खूब फावटी हांवें विचारलां. सो ताजे तशें जर म्हाका पळय जाल्यार म्हाका 1-2 क्वेश्चन मेळटा विरेश बोरकाराचे, सांतांद्रे MLAचे ऑन दीस रोड. एखादे हेवूय आसतली कॉलिंग एटेन्शनूय आसतली, क्रूज बाबांनी कॉलिंग एटेन्शन घातल्या. सो कन्सर्न जर आसत जाल्यार हें सगळें जाता आनी लक्ष दवरपा जाय खंय काम कितें चल्लां तें. जर तूं क्वॉलिटी जर काम जायना आनी PWD क्वॉलिटी म्हणटा तेजो आनी PWDचो संबंदूच ना, सो तांकां फोर्स करचें पडटलें की काम करा. स्पेशली असले रस्ते, आतां एक नॉर्मल रस्तो फुटलो कोण काय म्हणपा ना, पूण हांगा असो रस्त्याक बेग वचप आनी ही रस्तो खचप हें डेंजरस आसा. फाल्यां हांगा रातचो कोणी पडपाक शकता, केन्नाय कितें जावं येता. मोठो जर आनी 3-4 दीस जर पावस पडत हें परत येनातलें. हें कांय अर्थ ना हेका. हे जर पयलीं बांदलेलें फुटलेलें आतां कित्याक फुटपाना? हे PWDन कितें केलां? हे पोना पोकळ आसा. हांवें काल हातून बडी घालून पळयल्या 2 फीट भितर वयता. म्हणजे हांव लोकांक कितें दिसता रे हें मातशें फुटलां मरे म्हणून, तातूंत व्हडलें कितें? हांगा फुटलां आनी व्हडलें कांय ना. हांगा करप्शन इज द मेन इश्यू. हें जें करप्शन जाता तें इम्पॉर्टंट.